येवकार हांव समृता खणगांवकर. सुरेखपळ्याचे हेडलायन्स. दक्षिणेत एका सख्या भावान आपल्याच भयणीचो केलो बलात्कार. ह्या कारणाक लागून खुबळा वातावरण. घरच्यांक कागाळी करूनय काय फायदो जालो ना खंय. मेळटलो त्या भयणुल्यांक न्याय? लोकांक पडला प्रस्न. गोंय पुलिसाच्या एंटी नार्कोटिक सेलान मुंबईच्या एका तरणाट्याक म्हापसा बस स्टँडार धाड घालून केलो अटक. 15 लाखाचो हायड्रोपोनिक गांजो केलो जप्त. सेरावले बाणावले 2 घरांनी 100 अनिवासी मतदारांची नोंदणी. कागाळ वेंचणूक आयोगाकडेन केल्या सादर. राज्यांतल्या चडशा वाठारांतल्या बोगस मतदारांचे जातात धक्कादायक खुलासा. ॲडव्होकेट राधाराव ग्राशियासान केलो दावो. आनी आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. केपें वाठारांत सख्या भावान आपल्याच भयणीचो बलात्कार केल्ल्यान वातावरण बरेच खवदळा. सगळ्या भयणींक हेच सोंसचे पडटाले. घरच्यांक कागाळी करूनय काय फायदो जावंक ना खंय. तांकां न्याय मेळोवन दिवपाक लागून समाज वावुरपी ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन केपें पुलीस स्टेशनार पावले. पळयात पुराय बातमी. म्हज्या दारान बाबलो गणेश विक्टिमाक घेवन आयलो. आतां विक्टीम अशें आसा की ते बाबडे सुमार 17 वर्साचे आसा. आय कॅनॉट रिवील हर नेम or her background, but I can tell about the accused. आती ही गजाल एक भावान आपल्या बहिणीची आबरू लुटलेली आसा आणि नॉट वन्स एंड ट्वाइस, रिपीटेडली फॉर लास्ट 5 years. मागीर खंय एवरी वीक ही स्टार्टेड रिपीटेडली डुईंग दिस. घरा कडेन सांगप खंय बाजारां वता, एपार हाडपा वता आनी ते चलेक घेवप खंय आनी त्या खोपटेन वचप खंय, रेप करप, हाडप खंय. चड जावपा लागले म्हूण ती चलेक सोंसपा जायना जाल्यार तेणे आपल्या आईक सांगलें खंय घरा कडेन, आई आई अशें अशें भया करता, भाई अशें अशें करता गे म्हाका आनी म्हाका हें करता गे, म्हाका सायना गे सोंसपाक. कॅन यू बिलीव? आवय आनी फॅमिली सांगता की ताका आवाज जाता की हें कोणा सांगपा वचनाका. आमी 8 जाणां आसा, तो एकलो पुसता आमकां, तो आमकां जोडून हाडटा, ताजे कुस्तार आमी जेवता खाता नाल्यार आमी उपाशी पडटली. आनी एवरी टायम यू वूड टेक दॅम एंड टेल हर इट सिम्स हांव हे फोटो वायरल करतलो, हांव हे वाड्यार सगळे वायरल करतलो. आतां हांव घेवन आयला ताका. आमी लेडी पुलीस ऑफिसरा कडेन आसा. आतां अवधा बाय जी आसा एनजीओ, शी विल बी कमिंग. रिकॉर्ड जातले स्टेटमेंट. तशेंच सर्च करपाक पुलीस जीप ऑलरेडी पावतली. आतां ताका सोदपाक गेल्ले आसा, तो खंय चिरे काडटा थंय आनी ही विल बी अरेस्टेड. हांव मागतां की केपें पुलीस स्टेशना कडेन हांव मागतां, मेल्सन कुलासो जो PI आसा ताजे कडेन हांव मागतां, बाब दामोदर जो आसा PSI ताजे कडेन हांव मागतां, बोंद्रे कडेन, की हे हाका म्हणटा ते पॉक्सो एक्ट लागता कित्याक ती मायनर आसा. दुसरे म्हणटा ते चिल्ड्रन्स एक्ट लागता आनी सगळे सेक्शन लावपा जाय. सेक्शुअली एक्सप्लॉयट केला म्हणून, फिजिकली अब्यूज, सेक्शुअली अब्यूज, मॉलेस्टेशन, रेप, थ्रेट टू लायफ, टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर, सगळे एक्ट लागपा जाय. चिल्ड्रन्स एक्ट आनी तुजो पॉक्सो एक्ट. इतलेच न्ही, हाजेरच करूं ना, ते धाकले भयणीचे दिवंक केलां. सो पुलिसान म्हाका सांगलां, PI बायन म्हाका सांगलां की हाजी पयलीं आमी कंप्लेन घेतली आनी मागीर इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. तशेंच ते 14 वर्साची ताजी धाकली भयण आसा, ताजे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जातले. व्हडले भयणीचे देखून रेकॉर्ड जातले सगळे स्टेटमेंट आनी विथ एविडन्स ऑडियो देखून ह्या भुरग्या कडेन आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी ओंकार देशप्रभू. गोंय पुलिसाच्या एंटी नार्कोटिक सेलान मुंबईच्या एका तरणाट्याक म्हापशेच्या बस स्टँडार धाड घालून अटक केले. 15 लाख रुपयांचो हायड्रोपोनिक गांजो जप्त केला. राज्यांत दिसपट्टे गुन्यांवकारी घडणुको वाडत आसात. गोंय पुलिसांच्या एंटी नार्कोटिक सेलान मुंबईच्या एका तरणाट्याक म्हापशेच्या बस स्टँडार अटक करून 15 लाख रुपयांचो हायड्रोपोनिक गांजा जप्त केलो. दुबाविताक म्हापशा धाड घालून धरलो. पुलीस फुडलो तपास करतात अशी माहिती ANCन दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. PWD खाते पुराय गोंयांत नवे येरादारी सायनेज लायतले. तशेंच 91 जंक्शनाचेर AI आधारीत सिग्नलां बसयतले. तशेंच पयल्या टप्प्यात म्हत्वाच्या सुवातींक लक्ष करतले अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हाणें दिली. राज्यांत दिसपट्ट्या अपघातांनी भर पडत आसा. कितलेशेच जीवघेणे अपघात लेगीत घडल्यात. हाचेर पुरायेन आळाबंद हाडपा खातीर सोमारा रस्तो सुरक्षेविशीं बसका जाली. ह्या बसकेत साबार विशय चर्चेक आयले. सुमार 80% ब्लॅक स्पॉट्सांचे काम पुराय जाला. PWD खाते पुराय गोंयांत नवे येरादारी सायन्स लायतले.
See, the most important thing is road safety on our roads. As you know, Goa, there are a lot of accidents taking place, so much so that they call it a accident capital. Every road council meeting, which takes place once in 6 months, I make it a point to see that certain things where correction needs to be done by all line departments is done. First thing is the black spots are to be eliminated, which are accident prone areas. I am happy to inform that most of the 80% of these black spots corrections have been made to a large extent, which has to an extent of 14% in this last quarter. There is a decrease in road accidents, which is proof that things are working on the ground. We have been able to get more funds as well towards funding the corrections to be made, improvements to be made. We are going to have new signages, which the tender is coming very soon from the PWD. New AI based traffic signals at 91 junctions in entire Goa. That also is soon going to be tendered, and phase wise in important areas they are going to be fixed first. Ultimately, I think 6 months down the line or 8 months down the line, you will have these particular signals functioning in a phased manner, so that traffic management is going to be in a very orderly manner. Other improvements what are to be done also are being done, so that road safety is going to be of paramount importance as far as the government is concerned, as far as saving lives is concerned. So today the road safety meeting was held. So from Goa, can what you report? See, one of the things that we were looking forward to this meeting, because we wanted inputs from the PWD as to what steps they are taking, because as you know, regularly there has been criticism about the condition of roads. So a comprehensive presentation was made today at the council meeting. That was one. Secondly, both the collectors chairing both the respective roads, district road safety committees were also there. So they have given their feedback. See, what happens here, you know, earlier what was happening is that concerned departments who are member of the committee and council also, there was not a specific nodal officer who used to attend. So every time a different person was coming. So that is now getting streamlined. The other point that we highlighted is that statistics have to come out every 6 months. And finally, the state road safety week dates were finalized, which will be from 8th to the 14th of September. So we are hopeful that this time we will get better response from the panchayats and municipalities, because at the end of the day, you know, whether it's roadside vending or encroachments or whatever be the aspects, road safety is everybody's business. So we are looking forward this time to get more participation from the village panchayats and municipal councils. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक, समृता खणगांवकर आणि अरुण नाईक. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. एडवोकेट राधाराव ग्राशियस हाणें दावो केल्ले प्रमाण सेरावली बाणावले हांच्या 2 घरांनी 100 अनिवासी मतदारांची नोंदणी आसा अशी कागाळ वेंचणूक आयोगाकडेन सादर केल्या. राज्यातल्या चडशा वाठारांतल्या बोगस मतदारांचे धक्कादायक खुलासा जायत आशिल्ल्यान हे मतदान जाता तरी खंयच्यान हे एक मोठे कुवाडे जावन रावला. एडवोकेट राधाराव ग्राशियस हाणें दावो केल्ले प्रमाण सेरावली बाणावले हांच्या 2 घरांनी 100 बिगर थळाव्या मतदारांची नोंदणी आसा अशी कागाळ वेंचणूक आयोगाक सादर केल्या. भारतातल्या विविध वाठारांतले 80 मतदार एका घरात नोंदणी करतात, जे बार म्हणूनय चलता. जाल्यार 20 मतदार एकाच व्यक्तीच्या मालकीच्या दुसऱ्या मालमत्तेकडेन संबंधित आसात असोय उल्लेख ताणें केला. एका आदले सरपंचान 25 जुलय 2025 दिसा दाखल केल्ले कागाळीचो संदर्भ दिताना सहाय्यक मतदार नोंदणी अधिकारी म्हणून काम करपी जिल्लो अधिकारी आनी जोड मामलेदार हांकां निर्देश दिल्ले. बंगळुरूत काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हाणें उजवाडाक हाडिल्ल्या प्रकरणा भशेन गोंयांत मतदार यादीत अफरातफर जायत आसा असो आरोप करून ताणें वेंचणूक आयोग आनी सर्वोच्च न्यायालयान हे विशीं गंभीरतायेन दखल घेवपाची मागणी केली. And this complaint pertains to an issue which is now a hot issue all over the country: manipulation of electoral rolls. Now in Saravli village,
there is a bar and restaurant, very well-known bar and restaurant by name Palmyra Bai, bearing house number 81 bar B. Now in this house number, there are 80 voters. The house is owned by Camilo Dora, and the Dora family lives there, along with 80 other voters, which is a big attempt at national integration. The voters come from Bihar, Katimanis and Kanjani and Dora, Dodamanis and Parbinis and Malagam, all sorts of names. Totally 80 voters in one house. The house number is 81B. But for the purpose of electoral rolls, 81B is further shown as 81B1, B2, BA, BC. Now to check the records, we applied under RTI to the village panchayat, and we've got a full set of panchayat house tax registered. There are none of these house numbers except house number 81B exists officially. All those are fictitious house numbers. Clearly there is a pattern throughout the country where electoral rolls are manipulated, and therefore there is need, hopefully, the Supreme Court will take clear note of what is happening in Bihar and will not sit on technicalities and will order a proper course so that this sort of thing is not repeated. It's clearly happening all over the country, and the matter is with the Supreme Court. Normally the Supreme Court prefers to say, no, these are within the ambit of the Election Commission. But leaving everything to the ambit of the Election Commission, when the Election Commission is openly a stooge of the ruling party, is anti-democratic. We do hope the Supreme Court will go beyond technicalities, will look into what is going wrong, and will order a correction all over the country. This is what is needed. If democracy has to survive, the election process must be fair, and the citizen must know that there is no manipulation of the electoral rolls. The register of panchayat copies where these houses don't exist. With the panchayat records. Panchayat records is 81B, 81B. Oh, 81B. That exists. But all these other numbers in which people are registered, they don't exist in panchayat records. They exist only in the Election Commission records. Even to subdivide our existing house, there is a process which is not done. If you ask under RTI what are the documents submitted to asking for subdivision, they don't have any. No official subdivision can be done there, man, in a bar. Where do they stay now? They don't stay there, for sure. And normally आमचे इलेक्शन एक 5-5:30 भास येता. सगळे वोटर पोवन येताय, ते वोट माताय आनी वयताय. Okay, we have noticed that. Think भास येता, वोट माताय वयताय. These people are not staying there. It's not possible to stay under one roof. This many people cannot stay under one roof. A different religion, different caste, I should say, and this is not possible at all. And that is a bar. Our Gram Sabhas, everything, they just open and close. No discussion, nothing. So most of you, even he comes sometimes, he comes. There is no discussion even on the minutes. They don't allow. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समृता खणगांवकर आणि मुजेफ शेख. गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातींक पयलेच खेपे सुवातो मेळोवपाक मेळपी म्हत्वाच्या विधेयकाक राज्यसभेन मान्यताय दिल्या. विधानसभा मतदारसंघात अनुसूचित जमातीच्या प्रतिनिधित्वाच्या फेरसमायोजन विधेयक 2025 लोकसभेची मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत सोमारा राज्यसभेन मान्यताय दिली. Sri Arjuna Meghwal to move that the bill be passed. Honorable Chairperson, sir, I move that the bill be passed. Motion moved that the bill be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor will please say aye. Aye. Those against will please say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The ayes have it. The bill is passed. 40 वांगड्यांच्या गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीच्या समाजाक प्रतिनिधित्वांतल्यान वगळचे नात अशी हमी ह्या कायद्यात दिल्या, अशें कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हाणें सांगले.
सध्या अनुसूचित जाती खातीर एक राखीव सुवात आसा आणि अनुसूचित जमाती खातीर एकूय सुवात ना। अद्यावत लोकसंख्येच्या आंकडेवारी प्रमाण येता ते 2027 वर्साच्या राज्य वेंचणुकेत अनुसूचित जमाती खातीर सुमार 4 सुवाती निश्चित करपाचो अदमास आसा। सगळ्या वांगडा एकठांय, सगळ्या खातीर उदरगत, सगळ्या कडल्यान विश्वास आनी सगळ्या कडल्यान यत्न हे सरकाराचे उतर हे कारवायेक लागून साकार जाला अशें मंत्र्यान सांगले। हाचे पयलीं 2001 वर्साचे जनगणने प्रमाण अनुसूचित जमातीचो आंकडो खूप उणो आशिल्ल्यान 2002 वर्साचे परिसीमन प्रक्रिये वेळार आरक्षण लागू करपाक मेळ्ळेना। गोयचे राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हाणें गोयच्या सांस्कृतीक आनी सामाजीक चौकटीत अनुसूचित जमातीच्या योगदानाक मान्यताय दिवन हो कायदो सामाजीक न्याय आनी लोकशाय सशक्तीकरणा खातीर इतिहासीक पावल म्हूण तोखणाय केली। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें राज्यातल्या आदिवासी समाजा खातीर खूप काळासावन वाट पळयल्लें सपन साकार जालां अशें सांगलें। या विधेयकाक व्हड प्रमाणात राजकीय तेंको आसा आनी विधानसभेत अनुसूचित जमातीचे वर्साचे उणे प्रतिनिधित्व सुदारपा खातीर एक गरजेची सुदारात्मक कृती म्हूण पळयतात। ताका लागून समाजाक आपले हुस्के उक्तावपाक मेळटले आनी धोरणात्मक निर्णयाचेर परिणाम करपाक मेळटलो अशें वांगड्यांक दिसता। आता ती मंजुरी खातीर राष्ट्रपती कडेन धाडटले। गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी मुजेफ शेख। गोंयांत वेगळो अल्पसंख्यांक आयोग गरजेचो ना। सगळ्या समाजाक समान वागणूक मेळटा आनी कल्याणकारी कार्यावळींचो सगळ्यांक फायदो जाता अशें मंत्री माविन गुदिनो हाणें सांगलें। हालींच आझाद मैदानाचेर जाल्ल्या आंदोलना वेळार अशे तरेचे आयोग करपाच्या आव्हानांक जाप दितना हें विधान आयलां। गोंयांत आमचे लोक अशे जातीवादी केन्नाच मानिना। आमी सगळे लोक बरे मोगान चलता, जावं हिंदू भाव तशेंच आमचे मुस्लीम भाव तशेंच कॅथलीक भाव आमी बरोबर आसता। केन्नाय तुमी पयलें आसतलें केन्नाय गणेश आसता तेन्ना आमी तेंच्या गणेशाक वयता आनी ते आमी तेंगे वचून जेयता, आमी गणेश विसर्जन करपाक वयता। कमी तशेंच आमचे पळय क्रिसमस आसता तेन्ना ते आमगे क्रिसमसाक येता जेवपाक। आनी गोंयांत तशेंच मुस्लीम भावाचे फंक्शन आसा तेन्ना आमी ईदाक वयता। आमची फंक्शनां सदांच आमी मोगान चलता आनी गोंय आमची इंडियेक एक स्टेट आहा की आमी सगळे एकामेकाचे रिलिजनाक आमी रिस्पेक्ट करता। कमी सगळे आमी रिस्पेक्ट करता आनी एक पाट खंयच्याच धर्माक कितें जालें जाल्यार आमकां केन्नाच लायक जायना। खंयच्याय धर्माक जावं आतां नन पळय आमची सिस्टर फ्रांसीस आनी दुसरी नन ते आतां पळय त्रास जाले आमकां लायक जायना। तशेंच खंयच्याय धर्माचे जर अशें कितें जालें जाल्यार खंयच्याच धर्मान आमच्या गोंयांत तरी आमकां लायक जायना कित्याक आमी युनायटेड आहा। There were 3 issues which were raised up in the meeting, and one was about the minority commission which they are insisting in the state of Goa, which my view is and the view of the party is that which I feel that minority commission is not required, and I say why it's not required is because today in the state of Goa, as very clearly mentioned by Mr. Movin, Honorable Minister, that today आमी कोणाचो भेदभाव करूंक ना। We have given all the schemes, that is central, that is local, to each and every individual and of all communities. Because I can say that because in my tenure as a MLA 2 terms and as a social worker holding positions, no one has ever complained today to the human rights that no amka भेदभाव केला आमकां scheme योंग ना। All the flagships, all the schemes like Grada, Lalli Lakshmi, the things are given to each and every individual, each and every community, and so as well as the central scheme. कांयच जेन्ना प्रॉब्लेम ना आनी एक डुप्लिकेशन करून आनी एक डिपार्टमेंट कित्याक वाडोवपाचें हें हांव स्पश्टपणे तुमकां सांगपाक सोदतां। आनी गोंय असलो जागो आसा, ऑल वेदर मायनॉरिटीज ऑर मेजॉरिटीज, ऑल कम्युनिटीज आय विल से हॅव लिव्ड व्हेरी हॅपिली। केन्नाच हांगा केन्ना प्रॉब्लेम आसना। हे कम्युनलिजम हाडून हे वीक जे थोडे हाडपाक सोदता मायनॉरिटी वर्सीस मेजॉरिटी, हे केन्ना गोंयांत भितर सरपाक आमी दिवपाक जायना। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर। घेवया एक ल्हानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो। सांगे श्री पायक देवाच्या देवस्थानात आणि मोरजेच्या मोरजाय देवीच्या देवळात भाविकांनी श्रावणी सोमार व्हडा उमेदीन मनयलो। या निमतान भाविकांनी व्हडा संख्येन हजर रावन देवाचो आशीर्वाद घेतलो। पळयात कांय भक्तिमय खीण। श्री पायक देव प्रसन्न ही परंपरा गेली 50 वर्सां चालू आसा। पायक देवा सोमाराक श्रावणी सोमार हो 3रो सोमार आहा तो बाबलकारी आनी कुटुंबीक यांचे तर्फे मनयलो वता वर्सां वर्स।
आनी हांगा लोक हेजे नंतर आतां महाप्रसाद आसता. त्या महाप्रसाद जातकीर मागीर ह्या उत्सवाचें सांगतात ते पेनी भजन आरती आनी पालखी हो उत्सव 2 धड्यान जाता. आनी हांगसर जे रामस पळय आहा ह्या देवाचे ह्या देवाक मानपी हे सगळे लोक ह्या उत्सवाक आवर्जून उपस्थित असतात. आनी हो उत्सव वर्सां वर्स मोठे भजन मनयलो गेलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी अरुण नायक. 26वे अखिल गोय ओव्हल लेडी ऑफ मेडसेस फुटबॉल फायनलीत सांव जुजे दी आरियरान सुवात मेळयली. 6-4 अशा गोल फरकांनी ही रंगतदार मॅच सोंपली. चिंचणी जाल्ले 26वे अखिल गोय ओव्हल लेडी ऑफ मेडसेस फुटबॉल सर्तीचे रोमांचक दुसरे सेमी फायनलीन दोनूय पंगड 1-1 अशा बरोबरींत उरिल्ल्यान टाय ब्रेकरा वरवीं सांव जुजे दी आरियल स्पोर्ट्स क्लबान CRC चिंचणीक 6-4 अशा गोल फरकान हारयलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. आयएमडीन पुराय गोंयांत हलक्या ते मध्यम पावसाची शिटकावणी जारी केल्ल्यान कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. गोंयांत मंगळार मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. आयएमडीच्या हालींच्या अदमासा प्रमाण राज्यांत पावस पडटलो. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान अनुक्रमान सुमार 30 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियस आसतले. येता त्या दिसांनी पावसांत व्हड प्रमाणांत वाड जावपाची शक्यताय आसा. कांय वाठारांनी वराक 50 किलोमीटर मेरेन वाऱ्याचो वेग आसतलो. मंगळारा येल्लो अलर्ट. कांय वाठारांनी पडटलो उटंगराचो पावस. गोंयचे दर्यादेगेर नुस्तेमाऱ्यांनी वचचे न्हय असो सल्लो दिला. कांय वाठारांनी वराक 50 किलोमीटर मेरेन वाऱ्याचो वेग आसतलो. मंगळारचे तापमान 30 डिग्री ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.